This is Tushar Volvaikar, Director and Founder of Unbeatable Dance Academy. On the occasion of 24th anniversary, Unbeatable Dance Academy presents Muqabla 2024, Season 7, All India Solo Dance Championship. Auditions for this dance championship in Goa will be held at Hotel Supreme, Vasco, Goa on 26 August at 3 p.m. Auditions of this solo dance championship were held at different cities such as Sawantwadi, Ratnagiri, Belgaum and many more. Upcoming auditions of Muqabla 2024 will be held in cities such as Mumbai, Pune, Delhi, Ayodhya, Karwar, Bangalore and Gujarat. Participants selected from auditions will be performing for semi-finale of Muqabla 2024 followed by grand finale to be held in Goa. Prizes for this championship are as follows. Winner, cash rupees 21,000 and trophy. Runner-up, cash rupees 11,000 and trophy. Best costume, best choreography, best expression will be awarded with cash and trophy. Certificate will be awarded to all the semi-finalists of Muqabla 2024. Grand finale of Muqabla 2024 Season 7 All India Solo Dance Championship will be held in Goa on 27th October 2024 at Ravindra Bhavan, Paina, Vasco, Goa. This dance championship grand finale will be judged by celebrity Sir Amardeep Nath Singh, Zinda Robot, India's Got Talent, India's Best Dancer, Super Dancer, Naj Baliye, DID Little Master, India's Dancing Superstar and Dance Plus Season 3 Runner-Up. Thank you so much. नमस्कार. अनबिटेबल डान्स अकॅडमी तर्फे हांव महेश गोवेकर सगळ्यात पयलीं आयज हांगासर तुमी आयिल्ले प्रिंट तशेंच इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचें स्वागत करता. आयज 24 वर्सां पुराय जाता अनबिटेबल डान्स अकॅडमी आनी ह्या अवसराचेर मुकाबला 2024 सीझन 7 हो आमी घेवन येता आनी हेच्या खातीर आख्ख्या गोंयांत तशेंच गोंया भायर इंडियेच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी आमची ऑडिशनां सुरू जाल्लीं आसा आनी तशीच ह्या दिसांनी मुंबय, दिल्ली, पुण्या सारख्या जाग्यांचेरूय बीन ऑडिशनां जावपाची आसा. हांव चडांत चड सगळ्या आमच्या डान्सरां कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी आपली कला प्रदर्शीत करपा खातीर फुडें सरचें. तशेंच जे पेरंट्स आसात त्या पेरंट्सांनी आपल्या भुरग्यांच्या कलेक वाव दिवन तांकां फुडें काडचें आनी ह्या स्पर्धेंत वांटेकारी करपाक फुडें हाडचें. हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या गोंयच्या सरकाराक की फाटली 24 वर्सां सातत्यान अनबिटेबल डान्स अकॅडमी वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी वचून जे जे जाग्यार कलाकार आसात डान्साचे कलाकार हांकां सगळ्यांक फुडें हाडून तांकां एक माची दिता तेन्ना सरकारान हेचेर मातशें लक्ष दिवन जर अनबिटेबल डान्स आनीक सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार आमच्या प्रयत्नांक आनीक फुडें सरपाक आमकां चान्स मेळटलो आनी चडांत चड लोकांचो जो एक टॅलंट आसा वो नॅशनल लेवलाचेर झळकतलो. तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता जे आमचे गोंयचे CSR आसात, बिझनेसमॅन आसात, जे दानी लोक आसात तेंच्यांनी फुडें सरचें आनी ज्या प्रमाणे आमी पळयतात की भायल्या आख्ख्या आमच्या देशांत ज्या प्रमाणे रियलिटी शो चलता आनी खूब नावलौकीक जाता तशेंच अनबिटेबल डान्स अकॅडमी हांगासर पयली आमची संस्था आसा जी सेलिब्रिटींक गोंयांत हाडपी. तेन्ना आतां सुद्दां ह्या फावटी आमचे कडेन सेलिब्रिटी येवपाचे आसा आनी अशे सेलिब्रिटी गोंयांत येवन फक्त गोंयानूच येवन न्ही तर गोंयचे सुद्दां सेलिब्रिटी फाल्यां तयार जावन गोंयच्या भायर पावपाक जाय. हो आमचो प्रयत्न आसा. हेका लागून आमकां नियमीत तुमचो सपोर्ट मेळचो. हांव रिक्वेस्ट करता प्रत्येक मनशाक की 27 ऑक्टोबराक जो आमचो ग्रँड फिनाले जावपाचो आसा त्या ग्रँड फिनालेक तुमी व्हड संख्येन आपली हजेरी लावची आनी जे आयज आमी पळयतात जे पेरंट्स आसा तेंकां खूब जाणांक दिसता की ल्हान आसतना जे हांवें एक डान्सर जालो जाल्यार बरो जातलो आसलो, म्हाजी कला भायर येवंक जाय आसली, पूण खंयच्या ना खंयच्या कारणां खातीर तांकां तें करूंक मेळूंक ना. पूण तेंच्यांनी येवचें आनी जी आयज भुरगीं हांगा डान्स करता तेंच्या भितर आपलो एक स्वताक भितर एक डान्सर पळोवचो, ते कलेक वाव दिवचो आनी अनबिटेबल डान्स अकॅडमीक तुमी अशेंच फुडें काडचें. हांव परत एकदां सगळ्यांचें देव बरें करूं म्हणटा.